नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. उच्च शिक्षण आणि कुशळटाय विकासाक आधार दिवपी वेगवेगळ्या सरकारी येवजण्यांचो पुराय फायदो विद्यार्थ्यांनी घेवपाचो असो उलो मुख्यमंत्र्यान मारला. जुलैच्यान रोरो फेरी चोडण रायबंदर सुरू. आधुनिक रितीन बांदिल्ली ही फेरी सध्या सकाळी 7 ते 9 पर्यंत वावुरतली. मंत्री सुभाष फळदेसाय. गोंय काँग्रेसीचे कांय वरिश्ठ फुडारी दिवचलेन मात पक्षाक पक्षाघात करपाचो प्रयत्न करतात असो दावो दिवचल काँग्रेसीन केला. आता खबरो विस्तारान. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी व्हिडिओ कॉन्फरन्सांतल्यान गोंयभरांतल्या विद्यार्थ्यांक संबोधीत करून सरकारान शिक्षणाचेर लक्ष केंद्रीत केल्ल्याचेर भर दिलो. उच्च शिक्षण आनी कुशळटाय विकासाक आधार दिवपी वेगवेगळ्या सरकारी येवजण्यांचो पुराय फायदो घेवपाचो उलो मुख्यमंत्र्यान राज्यभरांतल्या सगळ्या विद्यार्थ्यां खातीर आसा हाचेर भर दिलो. ही भुरगीं फुडल्या 25 वर्सां ही 30 ते 40 वर्सांच्या पिरियडांत आसतली आनी 30 ते 40 वर्सां म्हणजेच खरोखरूच विकसीत भारतांत विकसीत गोंयांत तांचें कॉन्ट्रिब्युशन हें खूब म्हत्वाचें आसा. आनी तेंचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें तर तेंच्यांनी आपलो केल्लो डेवलपमेंट म्हणजे तेंच्यांनी आपूण साध्य केल्ले टार्गेट तेंच्यांनी आपण एचीव केल्लो एखादो गोल आमी म्हणटा तशें फक्त नोकरीच न्ही ती सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आसतलो किंवा त्या डिफेन्स सर्किला हातूंतल्यान काम करता आसतना आसतलो. पण ताका गायड कोणी करपाक जाय आसत तर ताका गायड टिचरांनी करपाक जाय आनी ते तेंच्यांनी एचीव करचें अशें तेंच्या लागीं मागता. तुमी CM स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर चलात आनी CM स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर भुरग्यांचे SC, ST, OBC किंवा EWS हाच्या खातीर वेगवेगळ्यो स्कॉलरशिप्स एवेलेबल आसा. म्हणजे 10वेक पावच्या पयलीं सुद्दां 10वेच्यो आसाच आसा. पण ह्या स्कॉलरशिपीक जर एप्लाय करीत जाल्यार कदाचित ST भुरग्यांक समथींग 2500 रुपीज एन्युअली किंवा OBC भुरग्यांक समथींग 1000 अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो आसा. आय एम नॉट गोईंग इन डिटेल्स. पण ह्यो स्कॉलरशिप्स तांकां मेळूं शकता. इट इज ड्यू टू म्हणजे स्कुलांत पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्यांक सिटी शहरांतल्या शाळेंत घालपाक शकले किंवा एडेड हायस्कुलांत घालपाक शकले म्हणून थंयसर भुरग्यांची संख्या कमी जाली म्हणून ती शाळा बंद जाल्या. सरकाराक स्वताहून खंयचीच शाळा बंद करपाची ना. आमी हय चडांतर आमी मर्जीक केलो म्हणजे एखाद्यो 2 शाळा जर लागीं आसत तर तितली एक शाळा सर्वायव करची. ते शाळेत 2 टिचर 3 टिचर दिवचे हाच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. आमी ताका ट्रान्सपोर्टेशन दिलां म्हणून बरेचशे जाण जे आमचेर आरोप करतात की मराठी प्रायमरी शाळा आमी बंद केल्या तर आमी मराठी प्रायमरी शाळा बंद करूंक ना. आमी मॅक्झिमम शाळा ह्यो रिपेर केल्या, रिनोवेट केल्या, नवीन बांदल्या. लेवल्स आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमचे भुरगे गोंयांतले भुरगे म्हाका खूब बरें दिसता की अशा पद्दतीचें स्कील एड्युकेशन आमी तुमकां दिवपाक शकले आनी तीच खरें म्हणजे गोंयची व्हडली एचिवमेंट आसा बाकीच्या खंयच्याच राज्यांतल्यान. म्हणजे आमी जशें मूल्यवर्धन शिक्षणाक इम्पॉर्टन्स दिता तशें स्कील बेस्ड एड्युकेशनाकूय बी तितकेच आमी इम्पॉर्टन्स दीत आसा. विद्यार्थ्यांक मारपेट केल्ल्यान केन्ना केन्ना शिक्षकाचेर पुलिसांनी कागाळी जातात हे दुख्खाचें. विद्यार्थ्यांक मारप हो योग्य मार्ग न्हय. शिक्षकांनी ताच्या कडेन विनयशीलपणान उलोवचें आनी तांकां बरे तरेन समजून घेवपाक मदत करची. शिक्षण मंत्री म्हणून अशी कागाळी येतात तेन्ना वायट दिसता. आमचे खुबशे टिचर्स हे सातत्यान आमकां ऑलरावंडर टिचर्स जाल्ले जाय म्हणून कारण तांच्यांनी फक्त शिक्षणाचें म्हाका केन्ना केन्ना वायट दिसता की एखाद्या टिचराचेर पुलीस कंप्लेन जाता खंय तरी भुरग्यांक एखाद्या दुसऱ्याक मारला म्हणून. कारण आतांच्या हातूंतल्यान भुरग्यांक मारप हो पर्याय न्ही. भुरग्यांक आमी मोगान लाडान किंवा भुरग्यांक समजून सांगून खूब बऱ्या पद्दतीन शिकोवं येता. अशा पद्दतीच्यो जेन्ना कंप्लेन्स येता तेन्ना एज अ शिक्षण मंत्री म्हणून म्हाकाय दिसता ती शिकोवपाच्यो मेथड्स कारण आमी मूल्यवर्धनाच्या माध्यमांतल्यान आमी शिकोवपाच्यो मेथड्स ज्यो शिकल्या त्यो शिकोवपाच्यो मेथड्स आमी ताका शिकोवपाक जाय. आमकां आमचे भुरगे हे ऑलरावंडर जाल्ले जाय आसता. तेणी फक्त म्हणजे अभ्यासूच करचो इतकें आमी म्हणना तर तेणी खेळचें, तेणी नाचचें, तेणी गावचें, तेणी सगळ्यो गजाली करच्यो. कारण तेणी पेंटींग काडचें. तांच्या तकलेंत आसलेली संकल्पना ही खंय तरी म्हणजे पेपराचेर उतरची आनी ती पेपराचेर एकदां उतरूंक लागल्या उपरांत टिचराक भितरले नाविन्य पूर्ण जें आसा पळय हें कळपाक शकता. रोरो फेरी 14 जुलैच्यान चोडणा रायबंदर ही फेरी सुरू जातली.
आधुनिक रितीन बांधलेली ही फेरी सध्या सकाळी 7 ते 9 पर्यंत वावुरतली अशें मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगलें. गोंयांत फेरीबोट सेवा दिवपाक न्हय नॅव्हिगेशन विभाग 70 कोटीपेक्षा चड खर्च येतालो आनी येणावळ 50 ते 60 लाख रुपया. म्हणून लोकांनी सुद्धा जाण जावपाक जाय की तिकेट वाडीक तेंको दिवपाक जाय अशें ह्या वेळार ते उलयले. पळया पुराय बातमी. सोमारच्यान गोंयाक रोरो फेरी चालीक लागतली. सोमारा सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय चोडणा ते रिबंदर ह्या रुटाचेर हाचे उक्तावण करतले. सध्या गोंयांत 2 रोरो फेरी कार्यरत आसतल्यो. कांय लोक तिकेट दरवाडीचेर आंदोलनाच्यो गजाली करतात. तांच्यांनी समजुपाक जाय तिकेट ह्यान पयलीं 1998 ह्या वर्सा वाडिल्ली आनी सरकाराक फेरी सर्वीस सांबाळपाक 70 कोटीपेक्षा चड खर्च येता म्हूण तिकेट दरवाडीक लोकांनी समजुपाक जाय. खुबश्यो पंचायती सध्या रोरो फेरी आपल्या गांवांनी मागतात. जर लोकांक ह्या रुटाचेर नाका जाल्यार आमी दुसऱ्या पंचायतीक ही फेरी वळयतले अशें मत मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांणी उक्तायलें. 2 रोरो फेरीज, एक नवी टेक्नॉलॉजी, 2 रोरो फेरीज विथ द कॅपॅसिटी वीच वूड हॅव 4 आमचे कन्वेन्शनल फेरीचो लोड घेवपा सारक्या कॅपॅसिटीच्यो 2 रोरो फेरीज घेतात. एक आसा द्वारका आनी दुसरी आसा गंगोत्री. आनीक ह्या दोनी इंट्रोड्यूस करपाचो फाटलो उद्देश इतकोच आसा की आमकां नवी टॅक्नॉलॉजी आसपाक जाय, आमकां ह्या वेसलाचेर कम्फर्ट्स आसपाक जाय, आमकां हाचेर सेफ्टी मेळपाक जाय आनीक हांगा स्पिडीन आमकां आमची म्हणजे स्पीड मेळपाक जाय, टायम सेव जावपाक जाय. ह्या सगळ्या गोश्टीक लागून नवे टॅक्नॉलॉजीचो वापर करून ह्यो दोनी फेरी सेवा आमी इंट्रोड्यूस करतात. आमी तर सुरवातीक तयारी केल्ली की पॅसेंजरांक पसून आमकां हें लावपाक जाय आशिल्लें. ताजे नंतर आमकां 2 व्हिलराक घालपाक जाय, कारण रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट अशा सर्कमस्टन्सीसा भितर करता की आमी जितको ह्या सेवेचेर सेवा दितात 1% पसून रेवेन्यू आमी परत कलेक्ट करनात. आनी जेन्ना आमकां मॉडर्नायझेशन वचपाक जाय, जेन्ना हायटॅक फेरीज घालपाक जाय तेन्ना आमकां प्रॉब्लम येता फायनान्सा कडल्यान की तुमचो रेवेन्यू कांयच ना. सो त्या खातीर आमी बारीकशे एक रेवेन्यू बेज केल्लो. पूण तरी आसतना पॅसेंजराचें अजून पर्यंत आमी कांय हें केलें ना. फक्त जर पॅसेंजर ट्युरिस्ट आसलो जर जायत आयडेंटिफाय जालो जाल्यार तेजें मॅकॅनिझम आमी ड्रॉ करतले. आमी आयज सगळे सदांच उठून वचपी पॅसेंजरांनी पास काडलो जर जायत 4 व्हिलराक ताका 600 रुपया पडटले. आनीक जर ताणें पास काडलो ना केन्नाय येवपी पॅसेंजर आसा जर जायत गाडी येता जाल्यार ताका प्रत्येक फावटीक 30 रुपया भरचे पडटले. आमी ह्यो सगळे रेट्स आसा पळय न्ही त्यो परत एक फावटी रिव्यू करतले 1 म्हयन्याच्या नंतर. एखादे वेळ आतां म्हजे कडेन हें आयिल्लें की आमच्या भुरग्यांक व्हरपी ज्यो बसी आसतल्यो किंवा आमच्यो व्हॅन आसतल्यो हांचे खातीर कितें रेड्यूस करपाक नक्कीच आमी एक फावटी बसले नंतर रोखडोच रिव्यू घेतले, सरकारा कडच्यान घेतले. जर खंयचेय इन्स्टिट्यूशन त्या हायस्कूल जावं कॉलेज आसा त्या कॉलेजीन तांकां प्रमाणपत्र दिलें, सर्टिफिकेट दिली की आमचे भुरगे थंय ट्रॅवल करतात, निश्चितपणान आमी रोखडोच ताचेर परत एक फावटी रिव्यू घेतले आनी हे रेट्स भुरग्यां खातीर आसा ते रेड्यूस करतले. म्हणजे लोकांनी पॅनीक जावपाची गरज ना. लोकांक जाय तशी सेवा आनी किफायतशीर एफोर्डेबल करपाचो प्रयत्न आमचो आसा सरकाराची. म्हाजें तर मत आसा की मातशें तुमच्या 5-5 रुपयांनी पसून एक बरी सेवा, कम्फर्टेबल सेवा, सेफ आशिल्ली सेवा तुमकां मेळपाक शकता. लोकांनी ताजेर विचार करचो. जाणे करून जे थोड्या प्रमाणान रेवेन्यू जाता तातूंत भितर पसून आमी मोठ्या प्रमाणान चेंजीस हाडपाक शकतात. आमचे 5 रुपया स्कुटरीचेर लायले जर जाता जाल्यार वर्साक आमचे कडेन 4 नवे फेरी घेवपाक जाता, इतका जाता. तुमचे 5 रुपया वता पूण त्या 5 रुपयांतल्यान सेवा जी आसा ती खूब मोठ्या प्रमाणान फास्टेस्ट मेळपाक शकता. म्हणजे आमी आयज सादारण ते आमकां इनकम जे आसा सादारण 50 लाख अरावंड आमकां इनकम वर्साक आसा पळय न्ही ह्या सगळ्या रुटांतल्यान ते 60 lakhs आसा आनी आमचे एक्सपेन्सीस आसा ते 76 crores वीच डज नॉट मॅच एनी वे फॉर फायनान्शियल हाजे खातीर. 2 व्हिलरीक आनी पॅसेंजराक सध्या फुकट आनी 4 व्हिलराक जांचे कडेन पास आसा तांकां 15 रुपया आनी पास नाशिल्ल्यांक 30 रुपया एका ट्रिपीक असो दर आसतलो. 1 म्हयन्या उपरांत परत रोरो फेरी सर्वीसचो नियाळ घेतले आनी गरज पडल्यार बाकीचे बदल करतले अशें मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांणी सांगले. आयज सर्वीस ना 14 तारखेच्यान ज्या वेळार मुख्यमंत्री येतले 14 तारखेचेर आनी बाकीचे आमचे गेस्ट येतले, सदानंद तानवडे जी आमचे MP राज्यसभा तेय येतले
आनीक आमचे ते सगळे आमचे प्रेमेंद्र बाब येतले, राजेश फळदेसाय जे कनेक्टेड आमदार आसात, मोन्सेरात बाब मिनिस्टर आसा त्या सायडीन रिबंदर, हे सगळे येतले आनीक आमचे IAS सेक्रेटरीज बी सगळे येतले आनी 14 तारखेच्यान घेतले. आयज आमी फक्त ब्रिफींग करपाक की 14 तारखेर आमी सेवा सुरू करतात. लोकांच्या मनाची तयारी जावपाक जाय, लोकांक कोऑपरेट करपाक जाय. आय वूड लायक टू रिक्वेस्ट, म्हजी एक विनंती आसा सगळे जे आयलँडाचेर आसात तांचे, की तुमकां एक बरी सेवा आसा तातूंत तुमी वेलकम करात, बरी स्टेप्स घेयात आनी आमकां मदत करात. गोंय काँग्रेसीचे कांय वरिश्ठ फुडारी डिचोलीत पक्षाघात करपाचो यत्न करतात असो दावो करून डिचोली काँग्रेस समितीन गंभीर आरोप केल्यात. डिचोली काँग्रेस भितर वाडत आशिल्ल्या असंतोशाचेर उपाय काडपा खातीर थळाव्या युनिटान उच्च फुडाऱ्यांचो बेगोबेग हस्तक्षेप करचो असो उलो मारला. थळाव्या समितीच्या म्हणण्या प्रमाण पक्षाच्या वरिश्ठ आनी बऱ्याच काळा सावन काम करपी वांगड्यांक स्पश्टीकरण दिनासतना काडून उडयतात, जाल्यार नव्यान येवपी लोकांक फुडारपणाची भुमिका दितात. बिचोली ब्लॉकांत खोलायन हुस्को उक्तायला. ह्या नव्या प्रवेशांक तळागाळांतल्या पावंड्याचेर पक्ष उबारपाची वा घटमूट करपाची खरी आवड आसा काय ना अशें दिसता. आमी इतके वर्सां काँग्रेसीक काम केलें, आमचे आज्यांनी केलें, आमी केलां आनी करतलेय फुडेंय. आज मेन म्हटल्यार व्हिडिओ काडपाचो रिजन हेका लागून आहा की काँग्रेसचे कितके आमचे कार्यकर्ता, इतके बरे बरे लिडर्स आसा तांकां काडून सायडीक दवरलेले आसा. पूण आमकां एक दुखा जाता जे एक्टीव मेंबर्स आहा, एक्टीव कार्यकर्ता तांकां काडून सायडीक दवरता आनी रिजन काय ना. सडनली आतां कितें आसता, एक फोन येता सांगचो आमकां, बाबा आमकां चेंज केला म्हणून, आनी दुसरे दीस सोमते प्रेस क्लियराचे कोणाचो फोटो येता, नवीन तो प्रेसिडेंट येता कोण तरी. आनी असो प्रेसिडेंट हाडटा की तेणी केन्ना काँग्रेसीक काम करूं ना, केन्ना तेणी वावरूंक ना खंयचे हेतून, आनी केन्ना दिसूंकच ना तो पिक्चरान, सडनली हाडून ताका घालता. आनी थोडे कडेन अशें आसता, एक ब्लॉक कमिटी आसता, ते कमिटीक बी एक कॉन्फिडन्सान घेनासतना सडनली काडटा प्रेसिडेंटूच चेंज. एक कमिटी आसा मध्ये एक घर सारके ग्रुप आसता, त्या ग्रुपाचे एक मिटींग जावंक जाय, कोणाक तरी घेता आनी कोणाक ना. त्या ग्रुपाक एक करता न्हू, हो नाल्यार तो बेस्ट आहा, हे सगळ्यांक रायटा कोणाक ना कोणाक फुडें चलपाचें एक हावजान. आतां कशें चल्लां, भायलो मनीस भितर येता आनी सडनली ताका पोस्ट गावता, प्रेसिडेंट दिता. आनी तुकाची गजाल, बाकीले कार्यकर्ता काय जाता. आमी म्हणटा इतके वर्सां आमी वावरला, एक पोस्ट ना काय ना. आनी एवरी टायम म्हटल्यार ते सगळ्यांक काडून सायडीक दवरला, बरे बरे पोस्टाक दिता, थोडे दिसा काम करिना म्हणून एकटे दिसन. आतां ते एक्टीव आसतना तांकां काडून भायर धरता, खबर ना. आतां आमी मातशे बीजेपीचे कितें सांगल्यार सोमते आमकां एक्शन घेता, मातशे बीजेपीचे कितें उलयलें सोमते आमचेर एक्शन घेवन आमकां सायडीक धरता. आतां खबर ना, आतां आमचे थोडे लिडर आहा, काँग्रेसचे थोडे लिडर आहा, तेचे मातशे पावर आहा. आतां आमी हेच चिंतता की तांकां ते काँग्रेस भितरून गोंयांत काँग्रेस सोंपोवपाची आसा, ती खबर ना आतां कशें कितें तें. आतां आमचो एक लिडर आसलो जना भंडारी म्हणून, तेणी आपले काँग्रेसीक लागून आयुश्य सोंपयलें. आतां आमकां सगळे आमी इतके मिडल एजीन आहा, आनी तेन्ना जे आमी ल्हानपणाच्यान ताका पळयता, तूं इतके वर्सां काँग्रेसीक वावरतालो, खूब वावरला हेजे पयलीं. आतां तांकांय काडून सायडीक धरला. आतां थोडे आसा, खूब जाणांचे आमी नांव घेना, म्हटल्यार आमचे खुबशे लिडराक आतां हे केला, बरे एक्टिव्हिस्ट लिडर, एक्टिव्हिस्ट आमचे कितके लिडर आहा पळय, सगळे आमचे काडून सायडीक दवरलेले आहा. आनी मेन आमचो व्हिडिओ काडपाचो मेन रिजन कितें आहा, आतां हांकां हांव सांगूंक सोदता, बाबा तुमी आमकां कितकेय काडा, आमकां काँग्रेसीन काडून व्हरा, कितें आमचे काँग्रेस आहा पळय, आमचे रक्तान आसा. हेजे पयलीं बी आमी काम केलां, आतांय काम करतले काँग्रेसीक लागूनच. आनी काँग्रेसीन सगळे जगान इंडियेन आमचे कितें दिलां काँग्रेसीन न्हू तें सगळ्यांक खबर आहा. काँग्रेसीन आमकां केन्ना हे करूंक ना. पण फुडें फाटी जाता खंयच्यान खंय बारीक खंय अशें जायना, कोणाचे घरान अशें मातशें हे जाल्यार जाता, ते फुडें फाटी खंयचे जाता, ते समजून घेना आमचे लिडर. फक्त आमचे थोडे लिडर आहा. आमी एक लास्ट टायम एक लेटर केल्लो आमचे सिनियर लिडराक बी, त्या भाशेचे आमचे अन्याय चलता म्हणून आमचे कोण एक्शन घेना. आनी सेकंड म्हणल्यार कितें जाता, हे आमचे आतां एक अभियान चलाव, भारत संविधान बचाव एक अभियान चलवलं आसा सगळे कडेन. आतां ते चल्ला, ते संविधान वाचूंक जाय, संविधान खतेमे आसात. आनी दुसरे मेन गजाल, आपले जे लिडर हे आसा ते म्हणटा कार्यकर्ता, ते कार्यकर्त्यांक पयलीं सांबाळूंक जाय न्हू, कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. आमचे हांगा संविधान वाचूंक वयता, फाटल्यान पळयलें जाल्यार कार्यकर्ताच ना आमचे.
कार्यकर्ता सोडून दिले सगळे. एक एक ते कार्यकर्ता भायर येता आता खबर ना कशें कितें ते एवरी टायम सेम. रेवाड्या नांदोडा पूल 6 म्हयन्याच्या परस चड काळ बंद उरला आणि लागसरच्या जुंव्या वयल्या लोकांक दर एका दिसा खर अडचणीत तोंड दिवचें पडटा. थळाव्या लोकांनी सरकाराक बेगोबेग आव्हान केलां की एक तर इबाडिल्लो पूल दुरुस्त करचो वा नवो पूल बांदचो. 4 चाकी वा ॲम्ब्युलन्सांक वचपाक मेळनाशिल्ल्यान तशेंच विद्यार्थ्यांक शाळेत वचपाक त्रास पडटात आनी वैजकी आणीबाणीच्या वेळार मदत मेळप जवळ अशक्य आसता. जुंव्याचेर रावपी सुमार 25 ते 30 कुटुंबाक फकत बाजारात आनी मुळ्या सुविधांनी प्रवेश मेळोवपा खातीर दर दिसा सुमार 60 मीटर चलचें पडटा. आमी आतां रेवोडा नादोडा ह्या जुव्या ब्रिजाचेर आसा. हो एक आयकॉनीक आयलंड, फेमस आयलंड असो जावन आसा. हांगासर 26-27 लोकांची घरां आसा. हो ब्रिज फाटल्या दिसांनी 6 म्हयने पयलीं हेजो इन्स्पेक्शन जाल्लें. तशें ऑथॉरिटीज येवन हेंचें इन्स्पेक्शन करून तशें लोकल MLA येवन तेजें इन्स्पेक्शन करून गेला. एका फाटल्या दिसांनी 26-27 लाख मोडून तेजो रिपेर केला. पण रिपेर केला तसो दिसना. तुमी पळयता आसतले ह्या ब्रिजाची हालत कितें जाला, ते कॉलॅप्स जावपाच्या मार्गाचेर आसा. तशेंच तुमी पळयता आसतले हो ब्रिज दोनी सायडीन बंद केला म्हणून त्या लोक जे आयलंडाचेर रावता तांकां भरपूर त्रास सोंसचे पडटा. तेंची भुरगीं, तेंची जाणटी जे स्कुलाक वयतले कितें कारणां खातीर मार्केटान वयता तांकां ह्या ब्रिजाच्यान चलत वयचें पडटा. आनी हो ब्रिज व्हेरी डेंजरस ह्या पोजिशनाचेर आसा. आनी दुसरी गजाल, आतां फुडल्या म्हयन्याक एक चवथ येवपाची आसा. ह्या चवथी खातीर तेंच्या घरान जे लोक तेंचे रिलेटिव्स येतले आनी भायले टुरिस्ट जे विजीट करूंक येता, जे जुवें ब्रिजार हांगा गणेश चतुर्थी हो फामाद असो हे फेस्टिवल साजरो केलो जाता. हांगा भरपूर लोक विजीट करता. आनी आतां ते लोक कशें कितें तेंची सामान व्हरतले, कशें कितें व्हरतले तांकां तो क्वेश्चन मार्क पडलेलो आसा. दुसरी गजाल, हांगासर कोणाक इमर्जन्सी कितें जालें हांगा एक इमर्जन्सी व्हेहिकल सुद्दां ह्या ब्रिजा वयल्यान हाडूं शकना. इतली परिस्थिती विकट जाल्ली आसा. आतां हांव ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागता की हांकां जे ब्रिज आसा, जे रिपेर करपाच्या मार्गाचेर आसा तांकां ते कितले बेगीन रिपेर करचे. आनी जे लोक त्या सायडीक रावता तेंच्यांनी डिमांड केला तांकां हो रिपेर करून दिवचो नाल्यार नवो ब्रिज बांदून दिवचो. प्रायमा खातीर रेणुका ताळगांव. आतां हांगासर कितलीशींच वर्सां जाली गणपती आमी 40 पासून आसा आमचे गणपती हांगा करता. गणपती एकाच जाग्यार आमी करता, माती भायल्यान हाडटा. गणपती करणारो धारगळचो ही 3री फॅमिली तेची, कळ्ळें न्ही. पुरय येता तो आतां पुजेक येवपाचो बंदच जालो. तो केन्नाय चुकून मदीं फावट मेळटा तशें टायम मेळटा तसो येता पुजेक येता तो, कळ्ळें न्ही. तो सुद्दां येवपाचो बंद कित्याक पूल मोडला म्हणून. ना डेली येतालो तो पुजेक, डेली येतालो पुजेक. तो आतां चवथीक आतां कसो येतालो पुजेक सांग पळय. पुजा आसा आमचे मेन गणपती ह्यो. हे पयलीं हांगा गणपती पुजी नासले. मेन गणपती असो एकच गणपती आसलो. म्हणजे आतां हळू गणपती पुजपाक लागले सगळे. आनी भायले आनी सगळे आतां चित्रां करतात सगळे जाण. भायले लोक भरपूर येता डेली 5 दीस आसा. आतां हे म्हणटा कितें 5 दीस पूल ओपन करता आनी 6 दिसा पूल बंद करता. कित्याक ही नाटकां. पूल आतां चालू करता न्हू, चालूच करा न्ही. ॲटलीस्ट 2 व्हिलराक चालू करा न्ही तुमी. 4 व्हिलराक करूं नाका तुमी. 2 व्हिलराक ते चालू करा न्हू. तुमी कितें स्लॅब घालूंक जाय, हें घालूंक जाय. 6 म्हयने लागता स्लॅब घालपाक, हें करपाक. स्टेटमेंट दिला तेणी मिनिस्टरान 6 म्हयने हें स्लॅब घालूंक जाय आनी कितें करूंक जाय म्हणून. 6 म्हयने लागता पूल हें करपाक. आमकां खूब त्रास जाता. चवथीचें सामान बी हाडूंक जाय, गाडयो वचना. वतना मागीर कशें कितें तुमी करता? आतां कितें करतलो मागीर. सामान इलाज जाता न्हू. ना, सामान बी कशें हाडटा? सामान बी मागीर कितें माथ्यार धरून हाडटा, कोण हातीन धरून हाडटा. कितली घरां आहा? 27 सुमार आहा. कितली वर्सां आता बंद कितली दीस जाले आसा? ताका आतां 4-1 म्हयने जातले, 4-5 म्हयने जातले. सो तुमी आतां गाडी बीन हाडूंक मेळना हांगा? ना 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 थंय हे लायला न्हू. हां. सो हो जो तुमी आतां ब्रिज पळयता, हो ब्रिज वॉज बिल्ड इन 1986 अशें म्हणटा. सो ऑलमोस्ट 38 years ओल्ड. सो फाटले 6 म्हयने जाले हो ब्रिज आतां व्हेकलांक बंद आसा. आमी आतां चलत येता, चलत वयता. तुमी पळयता आसतले, तुमी कवरेज केले आसतले, ते बॅरिकेड्स आसा. ते बॅरिकेड्स दोनूय वाटेन मारला तेंच्यांनी, दोनूय वाटेन मारला. आनी आमकां कितें सांगलें की ब्रिज रोखडो रिपेर जातलो म्हणून. बट आफ्टर सर्टन फॉलो अप बाय अ ग्रूप ऑफ एक यूथ ग्रूप जो जालो. ग्रुप्सान आमी फॉलो अप केलें तेंचे कडेन वचून. 4-5 फावटी फॉलो अप केलें. आयज करता फाल्यां करता करून एक काम सुरवात केलें तेंच्यांनी.
आनी हे कितें तरी काम करून दिलां तेंच्यांनी. ते म्हणटा की टोटल इस्टिमेट ऑफ 27 lakhs म्हणटा ते. 27 लाख रुपया हेचेर मोडल्या खंय. आतां खंय 27 लाख मोडल्या ते तुमी पळोवपाचें. तुमी कव्हरेज केल्या हेची की 27 लाख रुपया हेचेर खंय मोडल्या ते. 27 लाख रुपया मोडून 15-20 दीस कितें तरी काडले तेंच्यांनी काम करपाक. खंय तरी एक वेल्डर येयलो आनी तेंच्यांनी तें काम कंप्लीट केलें. आमी आतां काम कंप्लीट केल्या उपरांत सगळ्यांच्या मनान इतकें जाल्लें की बाबा हो ब्रीज आतां ओपन जातलो फॉर 2 व्हिलर्स, एटलीस्ट फॉर द 2 व्हिलर्स असो आमकां ओपन जातलो म्हणून आसा. पूण हो डिमांड जो आसलो आमी पयलींच्यान एका आमदाराकूय लेटर केल्लें 2024 केल्लें आमी लेटर थ्रू आमच्या प्रॉपर चॅनलान केल्लें, कलेक्टराक लेटर केल्लें, डेप्युटी कलेक्टराक केल्लें, प्लस आमी आमची ग्रामपंचायत आहा ग्रामपंचायतीन आमी प्रॉपर रेझोल्युशन घेतलेलें की बाबा हे रेझोल्युशन तुमी आमदाराक फॉरवर्ड करचें फॉर अ न्यू ब्रीज वीच कॅन कॅटर 2 व्हिलर एंड 4 व्हिलर. आमची अशी व्हडली मागणी नासली की बाबा व्हडलो ट्रक येवचो कितें येवचो ना, बट एटलीस्ट एक 4 व्हिलर आनी एक 2 व्हिलर जी आरामशीर सुटली. आमी आतां सगळें म्हणटा की थोडे जाण म्हणटा मिडियाचेर म्हणटा तेंच्यांनी 4 व्हिलर यूज केल्यो आनी तो मोडलो म्हणून. पण आमकां जर आतां कांयच साधन ना हांगसरलें, आतां कोण शीक पडलो कशें व्हरपाचें आमी. आतां प्रत्येक जाण हांगा केपेबल आहा ते 4 व्हिलर घेवंक शकता. सो तेंच्यांनी गाडयो घेतल्यो. आतां गाडयो घेतली कितें पोलतडी दवरतले ना. सो ते हाडपा लागले आनी ते हाडपा हें जालें न्हू, हाडपा लागले गाडयो हेचेर. तर ते म्हणटा की तेका लागून मोडलो. पूण आतां गोव्हर्मेंटान हो आतां जो ब्रीज रिपेर केला पळय, रिपेर केला म्हणटा ते तुमी आयकलां आसतलें स्टेटमेंट, रिपेर केला म्हणून. रिपेर केला जाल्यार ओपन कित्याक करूना? हो आमचो एक ब्रीज आहा पळय तेका आतां 38 वर्सां जालीं. हे ब्रिजाचें तें कंडिशन सारकें बॅड आहा म्हणून आमी सरकारा कडेन जाता तितको बेगीन हो नवो ब्रीज मागता. ही आमची अपेक्षा आहा की ह्या लोकांक नवो ब्रीज दिवचो म्हणून. आनी ह्या भुरग्यांक आमच्या इस्कॉलाक व्हरपाक आमकां बरेच त्रास जाता इतकें हांव सांगता. तिसता फाटी म्हाका दिसता जातले एक 20 दीस जातले. एक आमचो कोण तरी एक्सपायर जालो. ताका हाडपाक सुद्दां आमकां त्रास जाले सारके. ताका वयले एम्बुलन्स येयना काय येयना. आमी आतां कशें कितें उखलून हाडपाचें की बाबा ताका उखलूंक सुद्दां जायनासलें. 7 जाण आहले 7-8 जाण. मागीर परत हे हाल्ली जाले एक 8 दीस जाले. कोण तरी एकली शीक जाली. तिका हांवें स्वता घेवन त्या हायटीन पायला व्हरोन. तिका चलोंक जायनासलें अर्द्याक दवरून काय कोणूच हांगा हें करिना. आतां आमकां एक MLA कडेन मागता आमी कशें करून एक एम्बुलन्स जावं कितें जावं एक करचें म्हणून. कित्याक आमकां सारकें हाल जाता. फाल्यां सकाळीं आतां आमकां भुरग्यांक व्हरोंक जाय ते सुद्दां व्हरपाक आमकां मेळना हांगा. आनी आतां जर आतां ह्या वर्सा तरी पावस कमी आहा जेन्ना उदीक भरता पळय तेन्ना सुद्दां आमचें सारकें हाल जाता. कांय आमकां चान्स मेळना. आमकां हांगरसून ते सायडीन वयतलो जाल्यार उदक सगळ्याक जाता. व्हडयेनी येवचें पडटा. एटलीस्ट ह्या पयलीं येयल्ले पळय हे 4 वर्सांक तेन्ना सुद्दां आमी हें केल्लें आहा उदकाचे घातलेले आसतले व्हिडियो. आमकां आतां एक हांव मागणी करता एकूच हेचे कडेन सीएमा कडेन की आमचो बेग्यांतलो बेगीन पूल जावचो. 2-3 वर्सां फाटीं अटल आसरा येवजण लॉन्च करून 1.5 लाख गरीब लोकांक बेनिफीट मेळटालें म्हणून गरज लोकांनी सगळ्या 107 फायली एप्लाय केल्ल्यो आनी पास जातात फकत 7 आनी हेर चुकीच्या कारणाक लागून न्हयकारतात. ह्या पेडण्या गांवगिऱ्या लोकां खातीर मदत म्हणून बरें पडटलें आनी हे कार्यावळी सांखळे, थिये, मडगांव अशे वेगवेगळे कडेन घडोवन हाडटात आनी पेडणे कित्याक दवरिनात असो तांकां प्रश्न पडला. सो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की अटल आसरा स्कीम ही सरकारान काही वर्सां पयलीं लॉन्च केल्लेली आनी तितूंत तांकां 1.5 लाख रुपया मेळ्ळा आसले. आतां प्रत्यक्षान जालां अशें की ही स्किमीक लागून जे लोकांनी फायली केल्ल्यो, जर आमी तुवें गांवचेंच जर उदाहरण घेत जाल्यार आमी 104 फायली सबमीट केल्ल्यो. भितरल्यो फक्त 7 फायली पास जावन हालीं येयल्यात, म्हणजे ह्या 3 म्हयन्यांक येयल्यात. केन्ना केल्लें? ताका ऑलमोस्ट 3 वर्सां बीच जालीं, 3-2 वर्सां जालीं, थोड्यांक 1 वर्स जालें. सो रिसंटली ज्यो फायली पास जावन येयल्यात आतां भितरल्यो 104 रिटर्न येयल्यात. आनी हे ज्यो 104 ज्यो रिटर्न येयल्यात ते सिली मायनर रिजनाक लागून रिटर्न येयल्यात. जर उदाहरण तुमकां दीत जाल्यार कोणाचो जर आधार कार्डाचेर हावस नंबर दुसरो आसा आनी हावस टॅक्स रिसिटाचेर दुसरो आसा म्हणून त्यो रिटर्न येयल्यात. थोडे जनरल कॅटेगरीन कोण आसता तेणी जाय ते इन्कम सर्टिफिकेट तेणी लायिल्ली आसता, तरी आसतना ताका EWC सर्टिफिकेट प्रोड्यूस कर म्हणून सांगता, इकॉनॉमिकल विकर सेक्शनाची सर्टिफिकेट. सो ह्यो एक तरेचो छळ जाल्लो आसा. हांव छळ कित्याक म्हणटा, कारण की पेडणे तालुके हे रुरल एरियेन आसात आनी हांगासर चडशे लोक गरीब आसात आनी तांकां ह्या स्किमीचो खूब आदार मेळटा. म्हटल्यार प्रत्यक्षान जर तुमी असलो आदार जर तो तांकां टायमार जर दिनात जाल्यार ह्यो तेंचो छळ जाल्ल्या भशेन जाता. आतां म्हाज्याच वॉर्डाचेर एकट्यान 2 वर्सां जालीं तो पाठपुरवठा करी आसलो फायलीचो. निमाणे ती फायल पिजून उडयली आनी म्हणूंक लागलो आपूण रीण काडला आतां आनी आपूण रिणाच्या पयशांनीच आपलें घर रिपेर करता आनी तेणी घर रिपेरूय केलें.
सो हे हांव आतां सांगून कित्याक तुमकां येयलो, कारण की म्हाका अशें कळून येयलें, तुमीय पत्रकार, तुमच्यावूय हे निदर्शनाक येयला आसतलें की सरकारान ह्या संदर्भान कॅम्प दवरले, आनी कॅम्प खंय दवरले, सांखळे दवरलो एक, थिये दवरलो एक, बिचोले दवरलो एक, मडगांवूय दवरलो म्हणून हांवें आयकलें. सो हांगासल्यो 4-5 फायली कोण तरी बाबडो थंय त्या कॅम्पाक घेवन वचून थंय ते मायनर करेक्शन्स रेक्टिफाय करून त्यो आतां सबमिटूय जाल्यो. म्हटल्यार तो कॅम्प पेडण्यान जायना. जर तो कॅम्प जर पेडण्यान जायत जाल्यार ते डिपार्टमेंट येता आनी असल्यो हे बारीक बारीक धांवपळ करपाची गरज पडना. एकाच जाग्यार त्यो फायली सगळ्यो रेक्टिफाय जातात आनी कितें जर नेसेसरी आसा जाल्यार ते तुमकां सांगलें गेलें. पेडणे तालुक्यात ना म्हटल्यार आयज 25 ते 30 पंचायती आसात, पूण त्या हितून जर लोकांकय त्याचो मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो आसलेलो. हय, तेकाच लागून हांव म्हणटा की ह्यो कॅम्प जावपाची गरज जाता. हांवें जर म्हाज्या पंचायतीचें उदाहरण दीत, तुवें पंचायतीचें 104 फायली जर 25 × 100 करीत जाल्यार कितल्योश्यो फायली जाल्यो. ह्या लोकांक मात्र त्रास जो जे बाबडे कोण एफिडेवीट हाड म्हणटा आनी कितें ती धांवपळ जाता, हे बाबडे गरीब लोक, हेंचे हरशीं जायना म्हणून तेंच्यांनी ते एप्लाय केला न्हू. सो जेन्ना सरकार आमी हो गरिबांचो सरकार म्हणटा तेन्ना ह्या गरिबांचेर मातशें सिरियसली तेंच्यांनी लक्ष. बाणावले रापणकार समाजान नुस्तें मारपाचो हंगाम पाद्रीच्या उपस्थितीन आनी प्रार्थनेन सुरू केलो. पाद्रीन बरो आशिर्वाद दिवन हो पारंपारीक नुस्त्याचो सिजन बरो वचचो आनी दर्यान वचपी नुस्तेकारांची काळजी घेवची अशें देवा लागीं प्रार्थना केली. साबित्रू हे साल आमगे ट्रेडिशनल पुर्वजांनी वाट करपाक म्हूण आमकां शिकयल्लें. आमी फादरां आनी ब्लेसींग कोताय ट्रेडिशनल रांपोणकार आनी ब्लेसींग कोत्रीच कोणा कोणें ताकद आहा आनी मान्याय आहाय आनी कामदार आहाय तेमी दोयऱ्या वचपा जाता. सो आमी हालपड दोयऱ्या सिट्युएशन वचपाक शकतात आनी तेच परी पुर्वजान वाट केलो ती आतां आमगेले यूथ ती आजून पासून ते भाशेन कोण येताय. सो तेकाय लागून आमगेले यूथ फिशरमॅन हांव बरी भलायक मागोता, बरें सिजन मागोता नुस्त्याचे आनी तेंगे कामदारूय बरे भाशेन सेफ्टी वयर पावल्या पुरो म्हणूय देवाकोय मागोता. आयज तान आमचे बाणावलेचे आमचे खारवी भाव आमचे दोर्याचेर येवन आमचे पुलिसां लागीं मागण्यांत सुरवात दिवन हे दोर्यांत आपली रापूण घालतले, बोटी घेवन वयतले. ताचेर फिरीत आमचे पादिकार पदलिगुरी पादकुर्मचे बरोबर हे आमचे सगळे खारवी पुलिसां म्हळ्यान येवन मागण्यांत ताणें सुरवात दिल्या. आनी आयज जावन ते म्हणटात आमचे दोर्यांत वाट कशी करतात आनी वाट करून दोर्यांत आपूण मासळी धरून ते सुरू करतात. आनी आयज तांणी ते ब्लेसींग आतांच एक डेमो कसो करून दवरला आनी थंयसर ताण सगळे एकवटान येवन आयज ताण आपल्यो बोट्यो दोर्यांत व्हरून हे वावरांत सुरवात येतले. हे जावन आसा आमचे बाणावलेकारांचें ट्रेडिशन. तशेंच दुसरे आमचे कार्बी बावी भाशेन ट्रेडिशन फॉलो करतात ते आमचे सदांच उरोवप आनी आमचो सगळ्या खारव्याचो एकवट बोट जावं आनी आमचें जें ट्रेडिशन आसा तें सदांकाल आमच्या भुरग्यांनी आनी आमच्या फ्युचराक येतल्या नातरांनी ते सांबाळून दवरूंक आमी सगळे थंय मागतात. ते खातीर आमच्या कारव्यांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आमी देवाचो पोट आशिर्वाद मागता आनी ह्या दोंद्यांत ते सुपूर जावन जायते तांकां नुस्तें पळोवप आमचो आवडो आनी आमची मागणी तांचे पासून सदांच आसा. सगळ्यांक तुमकां देव बरें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या बॅगलेस डे खाला एक आगळोच आनी समृद्ध करपी उपक्रमात सांखळीन हावेली हांगाच्या सरकारी शाळेच्या विद्यार्थ्यांक शेतीचो अनुभव घेवपाक मेळ्ळो. भुरग्यांक शेतात व्हरोन तांकां थंय शेती आनी धान्य लागवडीचे प्रक्रियेचेर लायव्ह प्रदर्शन मेळ्ळें. ताणें फकत निरीक्षण केलें ना, पण बियो पेरपाक सक्रियपणान वांटो घेतलो आनी शेतकी पद्दतीचे मुळावी तत्वां शिकली. सध्या ह्या वाठारांत 25 हेक्टर जमीन लागवडी खाला हाडपाच्या यत्नांक फुडाकार घेवपी नावेलींतल्या विश्वंभर गांवसाच्या शेतात ही कार्यावळ घडोवन हाडली. हो उपक्रम यशस्वी जाल्यार नावेली आनी सांखळे अन्न उत्पादनात 100% स्वलंबीत जावंक शकता अशें गांवसान उक्तायलें. पॅडी प्लांटेशन जो प्रोजेक्ट आसा तो प्रोजेक्ट आमच्या गव्हर्मेंट हायस्कूल नावेली 5वी ते 10वी पर्यंत स्टुडंटाक ह्या पॅडी प्लांटेशनाच्या एका दिसाच्या सत्राक आमी आपयल्ले, इन्वायट केल्ले आसा. सॉरी, त्याच प्रमाणे आमचे सर येयल्ले आसा स्टुडंटाक घेवन. आयचे कडेन हांव सांगूंक सोदता की आयज जर आमी पळयलें आमचो भारत देशाचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी म्हणटा आत्मनिर्भर भारत आनी गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय. जर स्वयंपूर्ण गोंय जर आमकां प्रामुख्यान करपाक जाय आनी आमी करपाचे वाटेर चलता जाल्यार आमकां प्रत्येक गांवांतली जी पडीक जमीन आमची उरलेली आसा ती कल्टिवेशन करपाची गरज आसा. उदाहरण
आमची हांगासर जी बायणां आमी जो प्लॉट करता तो जवळ 25 हेक्टर जवळ 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर आमी पॅडी प्लांटेशनाक वचून पार्ट सुरू केला. आमकां दिसता की जर हे आमचे सक्सेस जाले आनी सक्सेस जातले जाल्यार आमच्या 100% नावेली पंचायत क्षेत्रांतल्या लोकांक स्वयंपूर्ण आमी तांदूळ दिवं शकता. बॅगलेस डे आसा आनी भुरग्यांक लायव्ह एक्सपिरियन्स पॅडी प्लांटेशन कशें करतात तेजे बद्दल लायव्ह एक्सपिरियन्स दिवपा खातीर हांगा हाडिल्ले आसात. आमकां खबर आसा की शेतकरी हो एक समाजाचो मुख्य घटक जावन आसा जो अन्न तयार करता. अन्न आमकां आनी त्या खातीरच अन्न सगळ्या लोकांक मेळटा. हाजो महत्व भुरग्यांक कळपाक जाय आनी शेतकरी कशे काबाड कश्ट करून आमकां अन्न तयार करतात आनी आमकां दितात. हो भुरग्यांक एक्सपिरियन्स मेळपाक जाय. तांचे बद्दल आमी रिस्पेक्ट दवरपाक जाय, मान दवरपाक जाय. ह्या खातीर चड करून भुरग्यांक हांगा हाडिल्ले आसात की पॅडी प्लांटेशना बरोबरूय बी शेतकऱ्याकूय बी आमी रिस्पेक्ट दिवपाक जाय कित्याक ते आमकां जेवण दितात आनी आमकां जेवण इतली काबाड कश्ट करून आमकां मेळटा आसा तें जेवण आमी जेवल्या नंतर अर्दें जेवण भायर उडोवंक जायना. ताजी इम्पॉर्टन्स हे भुरग्यांक कळपाक जाय म्हणून हांगा हाडिल्ले आसा. खरेंच रियली लायव्ह एक्सपिरियन्स आमकां हे भुरग्यांक मेळटलो. तांकां आज प्लांटेशन कशें करप तें दाखयतले. सो ते करपाक आमकां सर विश्वंभर गांवस आमचे एक्स SMC चेअरमॅन हांचे आमी शेतान आयिल्ले आसात आनी एवरी इयर आमकां ते हेल्प करतात की भुरग्यांक आमी हांगा हाडून तांकां एक्सपिरियन्स दिवपा खातीर. पयलीं सुरवातीक क्लास वायज हाडिल्ले, आज जवळ जवळ सगळीं भुरगीं हांगा आयिल्ली आसा आनी एज अ पार्ट ऑफ NEP 2020 हेजे प्रमाणे बॅगलेस डे भुरग्यांक बॅगलेस डे म्हणून तांकां एक लायव्ह एक्सपिरियन्स एनवायरमेंटाचो दिवपाचो आसता. सो त्या खातीर आमी हे भुरग्यांक हांगा हाडिल्ले आसा. सो टुडे दे आर एन्जॉयींग देयर बॅगलेस डे व्हेरी मच. आनी म्हाका एकच परत सांगान दिसता जर ह्या भुरग्यांच्या मदीं जर आमी शेती हो प्रकल्प जर राबयलो एक सांगान दिसता की एग्रीकल्चर हो एक मोठो विशय आसा. आतां पॅडी हे परवडना जर म्हणटा जाल्यार ते अत्यंत चुकीचें. पॅडीचें काम जें आसा तें सादारणशें 15 ते 20 दीस लावणे पुरते, मागीर ताका विशेश अशें मोठें काम कांय ना आनी हार्वेस्टिंगाचें आसा. पूण हे जर आमी पद्दतीत केले वेगवेगळ्या अडचणी आसा, अडचणीचेर मात करपा लागून आमची फार्मर प्रोड्युसर कंपनी सक्षम आसा. हे हांव आयच्या दिसा परत सांगाल की आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय हे जर आमी म्हणटा ते आमकां करपाक जाय आनी म्हाका दिसता प्रामुख्यान फार्मर प्रोड्युसर कंपनी जी आमी फॉर्म केल्या ती सदोदीत करीत आसा. आणि इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर आनी फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.